Ms. Charlotte Rebello, please. So मी सांगदेव गुरुदीस मागता सांगा सर सल्ल्यासर मुखेल्या आणि हांगासर आज लोन काडूनच्या आयल्या सो मेस्ता म्हजे प्रणाम. सो हांवें 2014 इसवेंत म्हणजे BCom संपताना काल्या करच्या मुखार मस्त कन्फ्युजन आसलें. सो कित्याक फिनान्शियल मस्त प्रॉब्लेम आसले. त्या टायमार CODP लोन दिता म्हणून कळलें. 2013 स्टार्ट केल्लें. 2014 म्हाका कळलें. सो CODP येवन म्हाका M.Com करया म्हणून बगलें. M.Com खातीर हांवें 2 वर्सां लोन काडून गेलें. हांव मुल्की बिजनस हितून एप्लाय केलें. त्या नांव पडलो बाबाद्रेप आशिल्लो. ताणें मस्त म्हाका आमकां NOC हाडून ताणें मस्त कोमोक केल्या. ताजे उपरांत M.Com जालें. M.Com जातकीर त्या लोनान ती म्हाका मुखार शिकया म्हणून बगलें. सो हांगासर हांव सांगूंक कितें आशेता म्हणून सांगल्यार आमकां शिकोवंक CODP एज्युकेर लोन एक मुख्य कारण जावन आसा. तशेंच हाका म्हाका असो पाठिंबो दिवन आसो मायकल सर आनी कुटाम तुमकां हांव आभारी जावन आसा. आज M.Com म्हजें लायफ लायन म्हणून येत ताका आदार लोन. ताज्या उपरांत हांवें M.Phil केलें. M.Phil केल्ल्या उपरांत म्हाका बगलें की आनीकूय चड शिकया म्हणून. ताज्या उपरांत KSET आनी NET एग्जामिनेशन्स आसात. ओडोलूच सांगलें परत प्रयत्न करा म्हणून. 10 फावटी एग्जाम बरयली हांवें. 10 फावटी क्लियर जावना. 10th अटेम्प्टार म्हजें क्लियर जालें. सो सांगूंक कितें आशेता म्हणल्यार आज हांवें एसिस्टंट प्रोफेसर जावन वर्क करतेत आसा. परत प्रयत्न करा. रावय नाकात. एक ना एक दीस तुमकां सक्सेस मेळटलेंच. ताजे उपरांत म्हाका आनीकूय शिकया म्हणून जावन हांवें 2025 इसवेंत म्हजें PhD शिकप कंप्लीट कर. आतां हांव एसिस्टंट प्रोफेसर जावन श्रीनिवास युनिवर्सिटीन काम करना आसा. म्हूण सांगून म्हाका भोव संतोश भोगता. आज एक्सपिरियन्स शेअरिंग आसा म्हणटाना वर्क संतोशान हांगासर हांव आयिल्लें. कित्याक म्हळ्यार आमचो अनुभव आमी दुसऱ्यांक सांगल्या वरवीं सगळ्यांक एक मोटिवेशन जाता. सो त्या देखून हांव आज हांगासर आयल्या. म्हजे स्टुडंट्स केदार एडमिशनाक काडल्या टायमार हांव विचारचें आसा काल जावंक आशेतात. ती मस्त लांब पाटी सांगतात. लास्ट सांगतात आमचे कडेन पयशे ना म्हणून सांगतात. तेन्ना हांवें सांगचें लोन करा म्हणून. सडावाक थोडी सांगतात लोन करनाकात तुमच्या माथ्यार बरो पडटा म्हणून. पण हांव सांगता लोन करा. लोन करल्या वरवीं तुमकां शिकया म्हणून मोन जाता. कित्याक तुमकां हें काम जाय जाल्यार बरें करून शिकायचें आनी बरें करून एक रिजल्ट हाडिचे मागीर तुमी काम करतात. त्या देखून लोन करा. जबाबदार येता. जबाबदार आयल्या वरवीं काम करी जेवून बगता. काम केल्ल्या वरवीं तुमकां लोन फाटीं घेवंक साध्य जाता. तो टायमार लोन फाटीं दिया. कित्याक आनीकल्याक कुमोक जाता. हांवें 1 वर्स असो सांबाळ्ळें. ताच्या खातीर म्हणून तूं दवर न्हू सर. हांवें 1 वर्सा भितर 2 वर्सां काडलेलो लोन फारीक केला. सो 1 वर्सा तुमच्या खर्चा खातीर इल्ले पयशे दवरा. मागीर कंप्लीट एमावंट लोना खातीर दिया. बिकॉज तो आनीकल्या कोणाक तुमी आदार जाता. ही हांव सांगूंक आशेता. कुमोक करा. हेरांक आमचें काम जावचें आमी दुसऱ्यांक सांगया. हांवें जस्ट एक तुमकां म्हजें एक्सपिरियन्स सांगलें आनी तितून तुमकां एक आदार जातलो म्हणून हांव पातयेता. सर तुमकां हांव मस्त म्हळ्यार मस्त आभार. थँक्यू. अच्छे सर कालें जावं अला दिस इज द हें कालें रिवॉर्ड. ताचें बरें मन आनी ताचें अचिवमेंट. दिस इज द रिवॉर्ड एंड फॉर द एसेट टू द कम्युनिटी. अर्ली मनशां आमच्या कम्युनिटीक एसेट्स.